कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। एप्रिल 15 तारखेक उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या अंकोला अचवे ग्रामात जाल्ल्या जिल्हाधिकारीले चळणे खेड्या गावात आणि गावात वचून रावचे कार्यक्रम मार्फत हॅलो रेव्हेन्यू मिनिस्टर कार्यक्रम रेव्हेन्यू मिनिस्टर आर अशोक हेमी आयोजित केले। सरकाराली खंयची बी सवलत मेळना जाल्यार दिल्ल्या टोल फ्री नंबराक कॉल करून सांगल्यार आणि आधार कार्ड नंबर दिल्यार 72 तासां भितर पेन्शन सवलत लागू करून आदेश घराच्या दाराक पावेचे सांगिले। तसेच जिल्ह्याच्या 1000 फलानुभवीक सरकारी पेन्शन सवलत पावेचे कार्य झाले। 1000वेचे फलानुभवी जावन आशिल्ले चेंड्या ग्रामाचे 71 वर्स वयाचे मधुकर तुवा नायक हेमका ओल्ड एज पेन्शन जिल्हाधिकारी मुल्लय मुगिलन हेमी तेमगेल्या घराच्या दाराक होन दिले। संध्या सुरक्षा योजनेत हेमका दर महिन्याक 1200 रुपये पेन्शन लागू करून जिल्हाधिकारीन आदेश केला। चितल मारील बदल नक्की बातमीच्या आधाराचेर वन विभागाच्या अधिकारीन शिर्शी तालुक्याच्या कानकोप्पा ग्रामात धाड घालून 2 व्यक्तीक ताब्यात घेतले आणि 1 व्यक्ती फरार झाला। चितल मारील प्रकरणासंबंध परमेश्वर महादेव मडिवाळ आणि शिवराम तिम्मा नायक हेमका वन विभागाच्या अधिकारीन ताब्यात घेतला। फरार झालेल्या आरोपीले शोध कार्य सुरू असा। चितलाले मांस आणि चितल मारूक वापरिले वस्तू वन विभागाच्या अधिकारीन जप्त केलात। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स अपग्रेड योर होम। सद्याक ओपनिंग जाल्ले स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स हांगा तुमकां घरात उपयोग करचे सगळे विद्युत उपकरण मेळटा। टीव्ही, फ्रीज, वॉशिंग मशीन, मिक्सर ग्राइंडर, फॅन, वॉटर हीटर, कूलर असे तुमकां जाय तसले विद्युत उपकरण अलग अलग कंपनीचे हांगा डिस्काउंट रेटीत मेळटा। तुमगेले गरजेचे विद्युत उपकरणासाठी तुम्ही भेट दिया। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप नंबर 4 साई लक्ष्मी टावर अपोजिट शिवाजी कॉलेज सदाशिवगढ़ कारवार। कॉन्टैक्ट नंबर 0899256369। मोबाइल नंबर 7757952622। नॅशनल सफाई कर्मचारी फायनान्स अँड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन वतीन कारवार नगरसभेच्या सफाई कर्मचारीक माहिती कार्यशाळा ब्रेस्तवारा कारवार नगरसभेच्या सभाभवनात झाली। या कार्यशाळेत सफाई कर्मचारी स्वच्छता कार्य करचे पहिले सुरक्षता विधान पाळचे बदल तसेच स्थानिक संस्थेन सफाई कर्मचारीक सुरक्षा उपकरण दिवूक जाय आणि इतर सवलतेबद्दल माहिती दिले। मुख्य म्हणल्यार सफाई कर्मचारी आणि तेमगेल कुटुंबाक केंद्र सरकाराली खंयची सवलत आसा आणि त्याचो लाभ कसो घेवूक जाय, कर्मचारील्या भुरग्याक मेळचो शिक्षण कर्ज बद्दल सांगचे बरोबर सफाई कर्मचारीक आशिल्ली आरोग्य सेवेबद्दल ह्या कार्यशाळेत माहिती दिले। नॅशनल सफाई कर्मचारी फायनान्स अँड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे डॉक्टर संजय नाईक हेमी कार्यशाळेत माहिती दिवचे कार्य केले। कारवार नगरसभेचे उपाध्यक्ष प्रकाश नाईक, आयुक्त आर.पी. नाईक आणि इतर अधिकारी या कार्यशाळेत हजर आशिल्ले। जब कोई घाव हुआ तो उस पे बैंडेज लगाना जरूरी है। NCC 1 बटालिक 8 घटकाचे रोशन राजेश राणे हेमी ऑगस्ट 15 तारखेक कारवार पोलीस मैदानाचेर जाल्ल्या स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सव कार्यक्रमात पथसंचलनात भाग घेऊन 9 टिमां भितर प्रथम स्थान मेळयले। कारवार तालुक्याच्या हळगा बोळशिट्टाचे वासी रोशन राजेश राणे हेमी कारवार शहराच्या सरकारी आर्ट्स अँड सायन्स कॉलेजाचे विद्यार्थी जावन आसात। पथसंचलनात 9 टिमांन भाग घेयले, तेतूंत रोशन राणे हेमगेल टिमान प्रथम बहुमान मेळयलो। जिल्हा मंत्री कोटा श्रीनिवास पुजारी हेमी प्रथम बहुमान दिलो। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक धार्मिक पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा होम हवन लग्न मुंज गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्या ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमका खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया। नरसिंहा मार्केट कॅनरा बँका सकल रायकर मॅनर कैकिणी रोड कारवार। श्रीकृष्ण जन्माष्टमी निमित्तान कारवारच्या खूब इथल्या शाळेत विद्यार्थ्यांक श्रीकृष्ण वेश प्रदर्शना झाली।
तसेच काही पालकान आपले भुरग्याक श्रीकृष्ण वेश करून आनंद घेयलो. त्यापैकी काही फोटोज पालकान कारवार न्यूज कोंकणीक धाडिल आसात. ते फोटो आमी तुमचे खातीर दाखयते आसात. जास्त पावस हुंवार अशा कारणान त्रास काडिल्ल्या शेतकाराक ह्या वर्साक शेताक कीड लागून घेवन त्रास काडची परिस्थिती येयला. संबंधीत विभागाच्या अधिकारीन कीड मारूक औषध दिवं जाय अशी मागणी शेतकार करतात. कारवार तालुक्याच्या खारगा, कडिया, नगेकोये, उळगा हाळगा आणि इतर भागात भाताच्या शेताक कीड लागला. ही कीड शेताक इतलेच न्ही तणाक बी लागिल्ल्यान जनावरांक तण बी नाश जाला. तेजेन शेतकाराक भंय लागला. हिरव्या रंगात आशिल्ले किडी सहज दिसनात. मुख्य म्हणल्यार हे किडी दिवसुजवाडाक पळोवंक मेळनात. सूर्यास्त जातरेत भाताच्या धानाक येतात. हे कीड लागल्यार हिरव्या रंगात आशिल्ले शेत एकच रात्रीन हळदी रंगात बदलता. शेताक लागिल्ली ही कीड मारूक औषध कृषी विभागात मेळतेत ना. तेजेन ह्या किडी बद्दल पारखून पळोवन ताका औषध दिवंक जाय अशें शेतकार आग्रह करतात. आमी फाट लागून रोयत तर 4-5 एकराचे मालक आशिल्ले. आतां कितें जालें म्हळ्यार केल्ले आमी मदीं थोडे शेत बी केल्ले ते आमगेले कीड पण घेवन खूब आमकां लुकसाण जाती आसा. जाल्यार तुमी आमगेले औषध हाडचे जाता तितले कृषी इलाक्यांतल्यान जाता तितले मदत करचे जाय. साऱ्याक हेका जाल्यार खुटे हेत परत दिसतात. लोक पुरा फोटो मारून व्हरतात जळी मळी. आमकां जरा मातर बेजार दिसता.
आयज तक न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.